आमचे आज जे मेडिसीन डिस्ट्रिब्युशन आशिल्लें हेमोफिलिया पणजी चॅप्टर ताजे तर्फे आनी इंटासाचे तर्फे ते कार्यक्रमाक आमची म्हजी एक बरी मागपी फ्रेंड डॉक्टर प्रतीक्षा खलप म्हापशेची ती रोटरियन आसा, त्याच बरोबर एक सामाजीक कार्यकर्ता आसा आनी तिका जेन्ना हांवें फोन करून सांगलें की आमचो असो कार्यक्रम आसा, आमकां एक हॉल मेळटलो काय म्हणून तिणें हॉलूय केलो अरेंज आनी सांगलें तुमच्या खातीर आपूण जेवणाची वेवस्था करता. ही सामान्य मनशा बद्दल डिजेबल्ड दिव्यांग लोकां खातीरची जी कणव आसा ती तातूंतल्यान हे व्यक्तीची बाय प्रतीक्षा खलपाची म्हाका दिसून आयली. म्हाका खूब बरें दिसलें. पण ताका हांवें कितें म्हळें की हो कार्यक्रम जाता तूं एक 2 मिनटां येवन वच. ते म्हणपा लागले आपूण बिजी आसतले, आपल्याक एक प्रेस कॉन्फरन्स आसा तेन्ना आपूण पावचें ना. पण सट्ट करून ताणें म्हळें म्हजो फाल्यां बर्थडे आसा, तर हो बर्थडे आसा म्हणटकर आमचो आशिश बाब कवठणकर जो कम्युनिकेशन आमच्या हेमोफिलिया पणजी चॅप्टराचो ताजे तकलेन सट्ट करून हो एक विशय आयलो की अशें करुया, ती जर भावना आमी तिजो एक बर्थडे केक हाडून कापुया म्हणून. हांवें म्हळें बरी गोश्ट. त्या प्रमाणे आमी आतां हे सगळे बाळ गोपाळांक घेवन आमी हो तिजो केक हांगा कापतात आनी तिका विश करतात की तिजें हें काम जें आसा, सामाजीक कार्य जें आसा तातूंत तिका चड आनी चड बरें आरोग्य आयुश्य मेळचें आनी तिज्या फॅमिलीकूय देवान बरी कृपा दवरची अशें. आतां आमी केक कापुया. Happy birthday